देवाचें उतर ह्या नियाळ म्हालांत तुमकां सगळ्यांक मोगाचो आनी कृपेचो येवकार. आयचें पयलें वाचप एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें, दुसरें वाचप रोमकरांक बरयिल्ले चिटी वेलें आनी जुआंवाचें शुभ वर्तमान. पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच. म्हजेर विस्वास दवरता तो सासणाक मरचो ना. प्रितीच्यानो, आयचीं वाचपां नव्या आत्मीक जिविताची आनी पुनर्जिवनपणाची खबर करतात. मेल्ल्यांचे खोंड रिते करून सुकलेल्या हाडांत नवो जीव आपलोच आत्मो घालतलो म्हूण पडशेक खडोवन एझेकियल प्रवाद्याक देव हुकूम घालता. दुसऱ्या वाचपांत पावलू रोमकारांक बरयल्ले चिटींत आमच्यांत आमचे सवें जिवंत जाल्ल्या क्रिस्ताचो आत्मो बिराड करता देखून आमी आत्मीक जिवीत जियोवंक जाय म्हूण उगडास करतात. कुडीच्या ओंडावण्यांक लोप दल्लें जिवीत आमकां सोबना म्हूण तो शिडकायता. जेजूच्या पुनर्जिवणपणाचे आमी भागेली देखून पुनर्जिवीत आमचेंय दर जाणें म्हूण वळखूंक आनी विस्वासान जियोवंक आव्हान दिता. लाजरूस मरून 4 दिसां उपरांत भेट दिवंक आयिल्ल्या जेजूक उशीर आयला म्हूण शीण करतली मारता ताचे भयणीक पुनर्जिवणपणाचेर जेजू शिकवण परगट्टा. आपल्याचेर भावार्थ दवरतल्यांक मरण ना, फकत सासणीक जिवीत आनी पुनर्जिवणपण रावता म्हूण सत मानूंक तो आपयता. हाकाच लागून आपूण कितें करचो आसा तें जाणो आसलो देखून लाजरूस तुजो मोगाचो इश्ट मरणा म्हूण निरोप हाडटल्यांक आनी आपल्या शिसांक जेजून म्हळें, हे पिडेंत तो मरचो ना. ती देवाच्या मनाक आनी ताचे वरवीं देवाच्या पुताक मोहिमा मेळोवंक जाय. हे घडणेक लागून पुनर्जिवनपण आनी जिवीत हांवूच म्हूण जेजून शिकयलें. सायबा, ताका 4 दीस जाले, आतां ताका घाण मारतली म्हणलेल्या लाजरुसाक कोणांतलो भायर सरूंक जेजून हुकूम घातलो. नव्यान जियोवचें देणें ताका दिलें. जेजून दिल्लें उतर पाळ्ळें. देवाची मोहिमा दाखयली. जायत्या जुदेवांनी जेजूचेर विस्वास केलो. पुनर्जिवंत जाल्ल्या जेजूचें जिवीत म्हज्यांत आसा म्हूण हांव सत मानता. आमचें संवसारी जिवीत तात्पुरतें म्हूण हांव उडकून घेता. दर दिसा सासणीक जिविताचे तयारेन म्हजे दीस सरता. पुनर्जिवनपण आनी आध्यात्मीक जिवीत दितल्या जेजू, आमच्या ओगणी जिवितांतले आनी पातकी खोंडांतले आमी भायर सरूं शकू. मरणाक व्हरतल्या आनी खोंडांत ओडटल्या आमच्या खोट्या साली संवयांतले आमकां निवार. आमच्यांत आसले तुजें जिवीत पूर्णपणी जियोवंक आमकां तुजेंच बळ, नेट आनी उर्बा दी. पुनर्जिवनपणाक आनी सासणीक जिविताक आमकां तयार कर. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळले म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर पवित्र राव, खुशाल राव.